आणि जेन्ना म्हणल्यार हो काबराल कुडचड्या वयल्यान वचना, हे कुडचडे आमचे मुखार केन्ना वचपाक शकना, हे कुडचडकारांनी तकल्यान दवरपाक जाय. म्हणटा तो आमचे तकलेर एक श्राप, महाश्राप. कळ्ळें न्ही? आमगे हिंदू धर्म म्हणटा ब्राह्मण हत्या म्हणटा ती व्हडली हत्या. हो तेज्याकूय व्हडलो श्राप. हे आमचो कॉम्प्लेक्स आनी हे वेगवेगळे तेजे आनी उदक पळयल्या हे उदक पडटा हो स्विमींग पूल काबरालो ह्यो मुखार रे हो काबराला स्विमींग पूल हो आमचो मार्केट कॉम्प्लेक्स आतां फाल्यां हे कॉलेज जाल्यार हेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता? काबराल घेता? हो मार्केट आमचे कॉम्प्लेक्स हो डेव्हलपमेंट केलो. हेचे उत्तर दिवचे काबरालाक दिवचे आनी कॉन्ट्रॅक्टर कोण काम केलें तें दिवचें आमकां. हे फाल्यां पडलें हें पडलें आनी भितर फाल्यां मार्केटाक लोक कोणी आसा जाल्यार हें मोडलें जाल्यार हेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता कोण? हें उदक पळयलें कितें पडलें? हें न्यू बिल्डींग आमची 60 वर्सां जालां आनी ही परिस्थिती आसा उदाहरणार्थ. आनी हो आमदार आतां आपूण डेव्हलपमेंट कुडचिरी म्हणटा यो आतां ह्यो पळय जागे आतां अळमी हांगा काडपाची अळमी हेचो मशीन मेयल्या पावसा मशीन मेयल्या यो म्हणटा काबराला. हें उदक खंयच्यान वचपाचें तेका खबर. आमगे गोंयकार आलो आनी पयसो ह्या काबरालान आनी ह्या गव्हर्मेंटान उदकां घातला आनी ही परिस्थिती आतां पळया कितें जालां तें. आता हे जर पळयलें जाल्यार आनी ह्या बिल्डिंगे सेफ्टी सामको व्हडलो इश्यू आसा. सो हेचेर कितें तें आतां काबरालान आमकां उत्तर दिवचें बाबा. हें अशें तो आमगे जिवा बरोबर कित्याक खेळटा तो? बरें बाजार ताणें आपणे मोडून उडयलो. आमगे फूड कोर्टांत ते गाणी आसलेले तांकां काडले ते गटरा वयर बसयले. हो डेव्हलपमेंट जायना जाल्यार सोड तें. तुगे नशिबात तुगे ना तें तुजी लायकी ना हांगा कुडचडे म्हणटा डेव्हलप करपाचें आनी हें तोंडां आमची उतरां हाडनाका तूं. दर एका टायमार तो सुरू जावचे पयलींच हांव सदांच म्हणटालो कुडचडेक आख्खे बुडटले लोकांक पोवपाक पडटले. आनी हो स्विमींग पूल दर एका ताका म्हणला स्विमींग पूल म्हूण. ह्या विलेज काबराला ह्या कुडचड्या वयल्या आमदाराक सांगचें हे स्विमींग पूल कुडचडकाराक तो डेव्हलपमेंट म्हणटा. लाखांनी कोट्यांनी आमचे टॅक्स वता आनी हे स्विमींग पूला लागून आमी पयशे म्हणला. पयशे कोणाचे तुजे बापायचे? कोणाचे पयशे? दर एका गोंयकाराचे पयशे हे मातशे ही म्युन्सिपालिटी कशें जाता मरे? हे उदक कितें रे? आनी हो काबराल म्हणटा तो आमगे कुडचडकारा एक श्राप. आनी जेन्ना म्हणल्यार हो काबराल कुडचड्या वयल्यान वचना, हे कुडचडे आमगे मुखार केन्ना वचपाक शकना. हे कुडचडकारांनी तकल्यान दवरपाक जाय. तुमी मूर्ख जावन ताका मत मारनाका, ताका परत निवडून हाडनाका. हो काबराल म्हणटा तो आमचे तकलेर एक श्राप, महाश्राप. कळ्ळें न्ही? आमगे हिंदू धर्म म्हणटा ब्राह्मण हत्या म्हणटा ती व्हडली हत्या. हो तेज्याकूय व्हडलो श्राप काबराल. हे वाज काबरालाचें एलिगेशन आसा. तुका लागून हो कुठ्ठ्यांनी पयसो आमगे उदकां घातला. आमगे पयसो काबरालान उदकां घातला.